भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे दय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. द्वितीयमान 28 ओळ 7. बघाचनो देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं दी. तस सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ता मुखांत्र पवित्र आत्म्या उदेशी आमकां राखून उरूं दी आनी सांबाळ उरूं दी. आज उतार अशे सकाळच्या वेळा आमकां म्हणटा. एक बरवेशाचे उतार. हे उतरा वयर पातयेवन आयचो दीस आमी आराम करया. देवाचे उतार आमकां जिवाळ दवरता. देवाचे उतार वायटांतावन आमकां मेकळे करता. देवाचे उतार आमकां भरोशान जीव आदार दिता. आज द्वितीयमान 28 ओळ 7 आमकां अशें म्हणटा. सर्वेस्प तुजो देव एक समृद्धी देशाक हाडटलो. परतून म्हणटा सर्वेस्प तुजो देव तुका एक समृद्धी देशाक हाडटलो. समृद्धी देवा तांव देवून येता. परतून म्हणटा उतार पळया. सर्वेस्प तुजो देव तुका एक समृद्धीच्या देशाक प्रदेशाक हाड पावयतलो. हर एक घडी आमकां बायबल म्हणटा की हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. तुका उदरगती पावयता. समृद्धी तुज्या जिवितांत हांव फावो करता. कित्याक हर एक वेळ म्हणटा की देव कित्याक म्हणल्यार भोव आपुरबायेन आमी उतार अशें वाचूंक शकता. द्वितीयमान 27 13 एकडे आमी वाचच्या. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 13 एकडे वाचच्या आमी. तो तुजो मोग करतलो तुजेर आशीर्वाद तो घालतलो. तुजो मोग करतलो तुजेर आशीर्वाद घालतलो आणि तुझी संख्या वाडयतलो. ताणे तुझ्या पूर्वज आपूण दितालो म्हूण सपूत घेवन बसयल्ल्या त्या देशांत तो तुझे संततीचेर तुझ्या शेताचेर तुझ्या पिक्याचेर तुझ्या धान्याचेर तुझ्या दाकासोऱ्याचेर तुझ्या तेलाचेर तुझ्या गोरव वस्त्राचेर तुझ्या शेळयेचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. आपलो आशीर्वाद पळय बापर उबायने अस्वाद उतार म्हणटा सकाळीच्या वेळा हर एक उतार आमच्या काळजा भितर आसूं दी. देव म्हणटा हांव तुका आशीर्वादीत करतलो.
हांव तुका समृद्धीचे देश म्हणून पावयतलो थंय समृद्धी तुवें जिवितांत हांव देव अशें करतलो कित्याक हांव तुजो देव तुवें सांगत आसा कित्याक देव आमच्या जिवितांत बसवणी दिता आसा कित्याक देव आमकां हर एक घडी सांगता आसा हांव तुजो देव हांव तुज्या लागीं आसा हांव तुका आरोन धरता दोळ्याच्या बावल्या बरें हांव तुका पळयता आसा कित्याक देव मनशाक असो मोग करता आज कित्याक देव परतून बसून येता म्हळ्यार आमी ताचेर रावच्या खातीर आमी ते चिपकोन रावच्या खातीर आमी त्याला होंदवून रावच्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज एक कुटाम प्रत्येक तरा माय मोचे कुटाम जायचे म्हणून हर एक दीस देव म्हणटा की हांव तुज्या कुटुंबाचो देव जावन रावतलो हांव तुज्या भुरग्यांक ती वाट दाखयतलो तुज्या भुरग्यांक शिकयतलो हर एक कडेन देव आमकां प्रॉमिस करता समुद्र वाचचे आमी वर्ड्स 14 वाचचे आमी तू हे सर्व लोकांच्या तू हे सर्व लोकांच्या की चड आशीर्वादीत चड जातलोय आशीर्वादीत जातलोय चड आशीर्वादीत जातलोय हे सर्व लोकांच्या की म्हाका कळीत आसा 48 इयर्सचे बहीण एकपटी आपले टेस्टमनी दिवन अशें म्हणूंक लागले की ब्रदर हांव हळ्ळेंच शिकले भुरगे म्हजे सांगाताचे क्लासमेट भुरगे सगळे आसुनी गांवांत आसात ताका पारगांव सुगे जावना जायते कश्ट जिवितांत हांव इतलें आमच्या जिवितांत समस्या आसता की जाल्यार आमचे इगर्जेचे इस्काला वयता इगर्जे इस्काल सदां इस्काला वयता आसतना आमची दुबळीकाय जायते दुबळीकाय आसतली सदांच समय इगर्जे म्हाका दिमी घालचे आनी सोम्या लागीं सांगचे सोम्या म्हाका आशीर्वादीत कर सोम्या म्हाका बेसवानी बोर मोगाचे न्हू ऑनलायन यार मागण्या तुमी आयकते आसात परगांवांत जावं फुरो अमेरिका आसा जावं फुरो लंडन आसा जावं फुरो कॅनडा आसा जावं फुरो दुबय कुवेट खंय आसा जावं फुरो देवान तुमच्या जिवितांत कितें समृद्धी देवयला खंय तर खंय तुमकां पावयला खंयच्या जाग्यार तर खंय तुमकां पावयला हे बहीण म्हणटा की ब्रदर हर एक दिसा आमी मागचे आसता हर एक दिसा मागचे आसता कित्याक आमी टोटली 8 जाणां भुरगीं जायते कश्ट आमच्या जिवितांत समस्ये दुबळीकायची जिवीत थोड्या पटी कणगी तुमकां कळीत आसा कणगी उकडून आमी गांवांत दीस काडलो दीस आसा तसले समस्या आमच्या जिवितांत आसा म्हज्या मोगाचे तसले समस्या आयचे आसा कोणाक ना कित्याक म्हळ्यार तसले दीस आमच्या पुर्वजांनी आमच्या आवय बापायनी जावं फुरो आमी ल्हान आसतना काडला जावं फुरो जाल्यार आज देवान हर एकल्याक बरें जिवीत मात्र न्ही की हर एकल्या आशिर्वादांनी बेसवांनी भरला म्हज्या मोगाचे न्हू ही बहीण म्हणूंक लागले की म्हजी 10वी जाली कशे तरी कश्टांनी कॉलेज जाले आनी हांव बॉम्बे येवन कामाक लागली बॉम्बे एक वर्स काम केलें हांव क्विकली दुबय गेली थंय एक वर्स काम केलें तशेंच देवान म्हाका स्टेप बाय स्टेप आशिर्वादांनी भरले आज हांव अमेरिका आसा कित्याक हर एक सुवाते देव म्हज्या सांगाता आसलो हर एक सुवाते देव म्हज्या आदाराक आसलो कित्याक म्हळ्यार हांव अमेरिका पावता सगळे म्हज्या भयणांत हांवें पातकाक पाठ केलें पाताक म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत ह्या नासचें हर एक जेजू लागीं मागोवंक सुरू केलें सम्या एक पवित्रपणे जिवीत एक भाग्यवतपणे जिवीत एक नितळ जिवीत एक निर्मळ जिवीत हांव फावो कर खंय आशिर्वाद आमच्या जिवितांत देवन येता खंय बेसांव आमच्या जिवितांत देवन येता खंय आमच्या मोतीक शांती समाधान मेळटा त्या दाळा वायटाक आमी पाठ केला वायट हर एक कडेन आमकां सकयल घालता वायट हर एक कडेन आमकां देवतान पयस व्हरते आसा वायट म्हज्या मोगाचे न्हू आमची मन ब्लायंड करून दवरता आमचे दोळे बंद करून दवरता आज म्हज्या मोगाचे न्हू ही पयली उदारगतीच्या पावंड्यार वचून कुटुंब आसता काजार जाल्यार भुरगे आसता घोव आसता कुटुंब आसता ह्या पुर्वे जिवीत जियेता आसतना हर एक कडेन ती म्हणटा की हे सगळें केलां म्हज्या देवान हे सगळें केलां म्हज्या देवान म्हजो देव म्हज्या पक्षाक आसलो म्हजो देव म्हज्या मदें आसलो म्हजो देव म्हज्या सांगाता आसलो तिचे एक जिवीत अपुर्बायेचें ती म्हणूंक लागली की दुबय जेन्ना एका सुवातेर हांव आसता आसतना जायते तेंते सवायली कोणेय म्हाका वायट करीचें म्हूण चिंतलें म्हाका आडपाय दिलो म्हाका सकयल गेलें कित्याक म्हजी जिवीत म्हजी कूड हांवें दिनातल्या कारणा खातीर जायते समस्या त्या सुवातेर येयले जाल्यार त्या सुवातेर देव म्हज्या पक्षाक आसलो हांवें एकच म्हणलें ना सुम्या म्हज्या काजारे जिवीत पर्यंत दी तूं म्हज्या सांगात आसाय आनी म्हाका पवित्रपणान जियोंक म्हाका आदार दिचे बळ दिचे वय म्हज्या मोगाचे आज उतार म्हणटा परतून या 14 वर्स 7 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 14 आमकां उतार अशें म्हणटा की तू हे सर्व तूं हे सर लोकांच्या की चड आशीर्वादीत जातलोय हे भयण म्हणटा की हे सगळ्या भाव भयणांचें की जावं फ्रोम म्हज्या इस्कॉलाचे फ्रेंड सर्कलचे देवान म्हाका वर्त्या आशिर्वादान भरलो
म्हज्या ल्हानपणाच्या प्रायत्यान जेजूक हांव वळखोंक शिकली. जेजू म्हणजे सांगत आसलो ते जेजू थंय हांव पळोवन जावची आली. 10वी म्हज्या बापूरब्यान गेली, तशेंच कॉलेज म्हजी बापूरब्यान गेली. ज्या सुवातेर कामाक वता आसतना जोशुआ 1:9 वाच्या बरयकर तुम्ही ऐकायला ते उतार परतून आमच्या मोतीत वचूं दी. हर एक प्रॉमिस वर्ड आमकां फातकातान नवे जिवीत येवंक आदार दिवं दी. हर एक देवाचे उतार वायटा फाट करून आमकां कृपा आनी बळ लाभूं दी. हर एक देवाचे उतार आमकां देवाच्या मोगाचेर बळवंत करूं दी. हर एक देवाचे उतार म्हज्या मोगाचेर आमची काळजां मनां शिजोवंक जाय. कितकें त्यास बंद करता एक बंद करता भायर येवं आज सोमेले मागया. एक बंद पासून भायर येवं आमी सोमेले मागया. ब्लायंड जाल्यार आमचे दोळे उक्ते जायचे. म्हज्या मोगाचेर हर एका सुवातेर देव आमच्या सांगत आसा, देव आमचो साक्षीदार जावन आसता. अच्छा आमी हांवें तुका फरमायला न्ही, हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी दृढ आनी थीर राव. हांव तुजो देव, सर्ग आनी संसार रचलो देव, तुज्या पक्षाक आसचो देव, तुज्या सांगत आसचो देव. एक उतरान हांवें सगळें केलां. हांव तुजो देव, हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव. दृढ राव, जिवितांत दृढ राव, थीर राव, थीर राव. जुजेच्या जिवितांत जुजे दृढ रावलो, जुजेन कॉम्प्रोमायज करूं ना. एक पटी त्या स्त्रिये सांगत हांव म्हजें जिवीत दिवन सोडटा जाल्यार जावन देव म्हज्या सांगत आसा न्ही गे. इतले सगळे पयन हांव कश्ट भोगून आसा. ही स्त्री म्हजी कूड तिका दिना जाला, ती जैलान घालता म्हाका. घोवा लागीं नाका जाल्यार सांगून दिताली, कितें पुरो जातालें कोणाक गुत्तू. एक पटी हांव तिचेर संभोग करता, कॉम्प्रोमायज करूं ना. तो म्हणा लागलो की हांव मरोंक तयार आसा. मस्त कितें हातांत सोड तो धांवलो जाल्यार तो पडलो जैलान पडल्या द्वारी. तो जालो इजिप्टाचो कारभारी. फातकां हेट केले, फातकां सोडले, फातकां इन्कार केले. म्हज्या देवा मुखार हांव फातां करिना. मात्र न्ही आनीक उतार झुजे म्हणटा की तुजो घोव एक पातयेणेचो मनीस, एक पातयेणेचो मनीस, ताची पातयेणी ताणें म्हजो विश्वास दवरला. ताची पातयेणी हांव केदीस दंडाळेचें करिना. तो विश्वास ताणें दवरलो. विश्वासघात हांव करिना. तायत आमच्या जिवितांत कोणाकी विश्वासघात आमी करचे ना. केला जाल्यार आज देवाला बोगसाणे मागया. कित्याक ते विश्वास जुजे दोन म्हणटा की एक म्हज्या देवाच्या मुखार हांव पातां करिना, दुसरें म्हज्या दुनियाच्या मुखार हांव विश्वासघात करिना. म्हज्या मोगाचेर परतून मुखार आमी उतार म्हणटा गे भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका. भिया नाका, देश सांडी नाका. कित्याक भिया नाका आनी देश सांडी नाका. कित्याक सर्वेस तुजो देव. तू खंय गेल्यार सर्वेस तुजो देव. खंय तू गेल्यार अमेरिका वचू, लंडन वचू, दुबय वचू, कुवेट वचू, सौदी वचू, मस्कत वचू, खंय वचू, सर्ग आनी संसार रचलो तुजो देव. तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी तुज्या विशयां जाण आसता तुजो देव. उतार म्हणटा की तुज्या सांगाता हमेशा येता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर संवसारांत सगळे 4 दिसाचे, सगळे 2 दीस दिता, 2 दीस दिना, 2 दीस अशें म्हणटा, 2 दीस अशें म्हणटा. जाल्यार आमचो देव तसो न्हय. म्हज्या मोगाचेर आमचो देव आमचे कुमकेक येवचो. देवसराची हर एक कुतांत्रां पोकळी जावन आसा. देवसराची हर एक कुतांत्रां आमकां सकयल घालची जावन आसा. देवसराची आशा हर एक कडेन आमकां सकयल घालची जावन आसा. देवाचे देवाचो आदार हर एक दिसा सासणी जिविता वन पावोचो जावन आसा. हे पयण म्हणटा की सगळ्या म्हज्या पयणान देव म्हज्या सांगाता आसूं. त्या खातीर त्या सुवातेर उदरगतच्या पावंड्यार देवान म्हाका दवरलें, देवान म्हाका फावो केलें. तशेंच जुजय म्हणून फुरो म्हज्या मोगाचेर इजिप्टाचो कारभारी जाता आसतना सगळे म्हजे पयण कश्टाचे जाले. सगळे म्हज्या पयणान दूख रडणे, बेसरा, इराराय जाल्यार हर एका वेळार देव म्हज्या सांगात आसल्या कारणा खातीर हांव इजिप्टाचो कारभारी जालो. म्हज्या मोगाचेर आज तुमी पारगांवांत आसता, तुमी सांगीचे आज थंय आसलो जोंगरांतल्या आमच्या गांवांत. आज देवान म्हाका गांवांत पावयला. देवान म्हाका उदरगतीच्या पावंड्यार पावयला. उदरगतीच्या पावंड्यार आसल्या न्हू आज देवाक अर्घ दिता आसतना तुमी म्हणूंक जाय त्या दिसा आमी एक नीस बेस जेवन न्हिदलो दीस, एक कणगी खावन न्हिदलो दीस, उपाशी न्हिदलो दीस देवान आमकां ह्या पावंड्यारान पावयला. त्या खातीर हांव म्हज्या देवाक अर्घ दिता, देवाक स्तुती करता.
देव वाकंटा मात्र नाही देवा तार हांव केदीस पयस हांव सरचो ना देवा तो केदीस पयस सरचो ना केदीस पयस सरचो ना त्या खातीर खऱ्या भावार्थान विश्वासान देवा अर्घा दिया मुकला पावंडो आमी आराम करच्या पयले आमी देवा अर्घा दिवया स्तुती करया वाकण्या दिनवासांनी म्हणया मोगाळा बापा तुका आमी अर्घा दिता बापा तुका आमी स्तुती करता बापा बापा आमकां राखलाय सांबाळलाय आमचो मोग केलाय तुज्या मोगान तूं आमकां आरोवन दवरून आसाय तुज्या मोगान तूं आमकां भरून आसाय सगळ्या वायटांतल्यान तूं आमकां निवारते आसाय सगळ्या संकटांत सगळ्या मनगणितांत तुवें आमकां निवारलाय हो मंगळाचो दीस एक आशिर्वाद सुखद आमच्या मुखार तुवें दवरलाय बापा तुका अर्घा बापा तुका होगळा बापा तुका स्तुती बापा तुका वंदिता बापा बापा तुझ्या विश्वासी मोगान ह्या वेळा तूं म्हाका भरते म्हणून आमचे दोनी हात उक्ते दवरून ह्या गायनान भाग घेवन सगळे सांगाता विश्वासान म्हण ह्या वेळार हालेलुया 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 बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी आराधन करया स्तुती करया वाकण्या ताका आमी दिनवासिया तो विश्वासी आनी दयाळ जावन आसा तो काकुळटार जावन आसा तो आमचो मोग करतलो जावन आसा ताच्या भुरग्यांचे ते दयाळ दिश्टोल हर एक आसा वता येते आसा वळा हालेलुया Hallelujah. We praise you, Jesus. Glory. Worship you, Lord. Jesus, Jesus, Jesus. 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 जेसू या सकाळीच्या वेळा या मंगळाच्या दिसा म्हज्या आदाराक ये जेसू म्हज्या कश्टांत म्हज्या अनुभवांत म्हज्या इरारांत म्हज्या बेजारांत आज म्हाका सुटका लाभय ऑनलाईन रस्ते जणकले माग्या वेळा समया जेसू तुझे भोव घेवन अमोलीक रगत या सकाळीच्या वेळा ऑनलाईन रचल्या या मागण्या भाग घेतल्या तुझ्या उतराचे वळवळ जातल्या तुझे उतर आयकतल्या तुझ्या भुरग्यांचे तुझे अमोलीक रगत आज हांव मागून घेता येसुम्या कोण आयसीयूत आसा कोण व्हेंटिलेटर आसा मरणाचे तणीर आसा तुम्ही मागा तांच्या खातीर ह्या वेळा समया कश्टान वळवळटे आसा तुका गळयते आसा अनवराक बी सांगोडला आज समस्ये ताच्या जिवितांत आयला तांची भुरगी कश्टाक वळख जाला रिणा वय रीण भार्गवाची विजा येवना विंगड समस्या सांगोड आसा घरांत झगडे झूज तांची भुरगी हट करते आसा तांची भुरगी खंयच्या बंदखणीत आसा येसुम्या जेजू या सकाळीच्या वेळा या सणकल्या खातीर तुझ्या अमोलीक रगत संरक्षण आज आम्ही मागून घेता तुझ्या भाग्यवंत रगत ताका सुटका आणि सर्व प्राप्त करून दे देवसनाच्या गाळोकाच्या अंतराच्या वाईट संकटांत ताका सुटका आणि सर्व लाभय म्हज्या जेजू या सकाळच्या आमच्या जायत्या लोकांनी माग म्हणला या चार्टिंग बॉक्साचेर तांची पेटिशनाची घालून आसा तशेंच विनोण्या पंगडा तांचे पेटिशन घातला आज कोणाचे ऑपरेशन आसा म्हणला कोणाची किमो आसा म्हणला कोणा डायलिसिस आसा म्हणला हे जेजू तांची दया कर सुम्या तांची काकूत कर सुम्या कोणाक लॉन भरूंक आसा तांकां लॉन दिवं पयशे ना सुम्या आज मागता सुम्या विजा खातीर वेट करन आसा तांचेर दया तांकां सुम्या तांची काकूत कर सुम्या तांची पुरमात पाव तांकां वाटतून तांकां म्हणून तुझे परतून आणि परतून आणि परतून मागता जेजू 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 Hallelujah,
हालेलुया जेजू नाझारेथाच्या नावान म्हज्या जेजू सडवंदराच्या नावान जीवदाताराच्या नावान बेसांनी भरल्या म्हज्या सुम्या जेजूच्या नावान म्हजो जेजू म्हज्या पक्षान आसा म्हजो जेजू म्हाका राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता सांग्या मागणा म्हजो जेजू म्हज्या पक्षान आसा म्हजो जेजू म्हाका राखून व्हरता सांबाळून व्हरता आसा म्हजो जेजू म्हज्या आदार घेवन आसा म्हजो जेजू म्हज्या कुमक्याक आसा तुमच्या घरा कोणाक ऑपरेशन आसा जावं फ्रो डायलिसीस जावं फ्रो आज किमो आसा जावं फ्रो खंयचे टेस्ट आसा जावं फ्रो म्हजो जेजू म्हज्या कुमकेक आसा म्हजो जेजू म्हज्या आदाराक आसा म्हजो जेजू म्हाका राखून व्हरता सांबाळून व्हरता ताच्या मोगान म्हाका तो आरयता हालेलुया हालेलुया प्रेज लॉर्ड म्हज्या मोगाचें सकाळच्या वेळा आमी तुमच्या जण एकल्या ते आमी सांगात म्हणून मागला म्हज्या खातीर तुमी मागलात आमी तुमच्या खातीर मागला एंटायर पंगड आमी तुमच्या खातीर मागला हर एक दीस मागणे देव आयकता कित्याक म्हणल्यार रे उतार म्हणटा न्ही की आमकां भोव अप्रुबायेची त्या प्रमाणे शुभता विस्वास 7 वर्स 7 म्हणटा की मागा तुमी घेता केदां 5 वर्सां तुमी मागून आसा 5 वर्सां मागल्या द्वारी एक स्टेप मुखार गेला शिवाय आमी एक स्टेप फाटी येवं ना कित्याक म्हळ्यार देव आमचे मागणे आयकता जावं फुरो तुमी कंटिन्यू वर्सां कॅरिस्मेटीक रिन्यूवलांत मागण्यात आसातच एक घडी उतार आयकुया आमी देवाची उतार अशें म्हणटा की आज नंबर्स चॅप्टर 12 वर्स 2 टावन एक घडी आमी वाचूंक सुरू करया ताणी मुळे सर्वेस्पर मोयचे वरवीं मात्र उलयलावे आमचे लागीं तो उलोवनावे एक कितान वाचया आमी एक तावन वाचया आमी मोयचे एक कुशीत स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो देखून विराम्यान आनी आरोनान मोयचे विरोध उलोवंक सुरू केले ताणी मुळे सर्वेस्पर मोयचे वरवीं मात्र उलयलावे आमचे लागीं तो उलोवंक सुरू केले फुरफुर सुरू केले पाटलान उलोवंक सुरू केले मुखलान न्ही मोयशेच्या पाटलान अशें उलोवंक सुरू केलें की ताणी म्हळें सर्वेस्परान मोयचे वरवीं मात्र उलयलेवे आमचे लागीं तो उलोवंक नावे सर्वेस्पराक हे आयकले पळय उतार परतून 2 तान वाचया आमी ताणी मुळे सर्वेस्पर मोयचे वरवीं मात्र उलयलावे आमचे लागीं तो उलोवंक नावे सर्वेस्पराक हे आयकले सर्वेस्पराक हे आयकले फुरफुरे तांचे पाटल्यान उलोवचे साडयो उलोवचे हेराची नांवां पाड करची हेरां सकयल घालचे प्रत्येक तरा मोयचे विशयान उलयता आसतना ते सर्वेस्पराक आयकले कित्याक आमच्या देवा मुखार सगळे उक्ते आसा आमच्या मुखाचेर आमी कितें करता सगळे देवाक कळीत आसा मुखार वचया आमी पूण मोयचे सर्व मनशां प्रास खलतो जावन आसलो सगळ्या संवसारांत भोव खलतो उतार अशें म्हणटा की ओळ 3 अशें म्हणटा की सर्वेस्पराय आयकले पूण मोयचे सर मनशां प्रास खलतो जावन आसलो सगळ्या संवसारांत भोव खलतो मनीस तो जावन आसलो वळ 4 तान वाचया आमी तक्षण सर्वेस्परान मोयचेक आरोनाक आनी मिराम्याक सांगले तुमी तेगाय जमते तंबाक येया ती तेगाय गेली आनी सर्वेस्पर एका कुपाच्या खांब्यांत देवून आयलो आनी तंबाच्या दरा लागीं येवन रावलो ताणे आरोनाक आनी मिराम्याक आपयली आनी ती दोगांय मुखार आयली सर्वेस्परान म्हळे आतां आयकाय सर्वेस्परान म्हळे आयका म्हजी उतरां मुखार तुमचे मदीं प्रवादी आसा तुमच्या मदीं प्रवादी आसा तेन्ना ताका हांव दर्शनांत म्हजी वळख करून दिता मुखार ताचे कडेन हांव सपनांत उलयता पूण म्हज्या सेवका मोयचे लागीं अशें न्हय सगळ्या म्हज्या घराण्यांत म्हाका तो पातयेण सगळ्या म्हज्या घराण्यांत मोयचे पातयेणसो जावन आसा पातयेणसो ताचे कडेन हांव उलयला मुखामुखी मुखार आसा तशें न्हय ओपारे आसा तशें हांव मोयचे उलयला मुखार आनी सर्वेस्पराचे रूप तो देखता तर म्हज्या सेवका मोयचे विरुद्ध उलोवंक तुमकां कशें धैर्य मेळ्ळें देव म्हणटा कशें धैर्य मेळ्ळें आज म्हज्या मोगाच्या पळया कोर्टान फोर्साक सांगून म्हज्या मोगाचे डुप्लिकेट सगळे घर आज आमी एका मनशाक अशें आमी हैरान करता गी ताच्या तोंडांत ती तोंडांत तुका गळटे ना गी देव म्हणना की त्या तोंडां हांव पळोवन ना गी हांव पळयते ना गी
म्हज्या मोगाचें कुटुंबामध्ये कित्येक घोव रडोन आसा, कितक्यो बायलो रडोन आसा. आज म्हज्या मोगाचें जाय जाय म्हणून आमी एकामेकांक दुखयता आसतना, अन्याय करता आसतना देव पळोवन ना गी. म्हज्या मोगाचें जावं फुरो अननेसेसरी तो मनीस कोण कित्याक म्हाका कळीत ना, पण ताणें तशें केलें, ताणें अशें केलां, ताणें तें केलां, कितें आमी आयकळीत नासतना, पळय नासतना तांची नांवां पाडकन नांव घे, आमी पाडकन नांव घे. म्हज्या मोगाचें ह्या मंगळारच्या दिसा आमी मागूंक जाय. सोम्या म्हजे दोळे उक्ते कर. हांगा पळय म्हज्या मोगाचें मोयशे म्हणटा की वळ 13 कित्याक ताका प्रत्येक तरान औरोन मोयशे लेगीत अशें म्हणटा, धन्या आमच्या पिशापणान आमी केल्ल्या अपराधा खातीर आमकां ख्यास्त लायनाका. गाणनाच्या पुस्तकांत 12:11-12-13 आमकां अशें म्हणटा. भो अपुर्वें तेन्ना मोयशेन सर्वेस्परा उलो मारलो, ये देवा हांव तुका प्रार्थिता, दया करून तिका बरी कर. जावं फुरो ती चुकला. म्हज्या मोगाचें ह्या मंगळाच्या दिसा तुमकां कोणीय फुरफुरू दी, कोणेय कितें करूं दी, कोर्टांत उबें करूं दी, अन्याय करूं दी, तुमचे नाका जाल्लें सांगूं दी. आज तांचे खातीर मागया, कितें घडीत हांव पळोवन आसा. म्हज्या मोगाचें मागया. सोम्या हांव तुजेले प्रार्थिता, तेणी जावं फुरो जाणा जावन नेणा जावन कितें उलयलां ती सोम्या तांकां बक्षीस. सोम्या तांची काकूत कर. सोम्या तांचे दाय दके ती स्टक्क जाला, ती कश्ट ते आसा ताका वाड दाखय सोम्या म्हणून आज आमी तसल्या खातीर मागया. आनी देव खरेंच आज तांची काळजां उंच वाडूं दी आनी ती एक दीस जेजूच्या मोगाची जातली. कित्याक मोयशे मागता. व अपुर्वेन मोयशे म्हणटा की मोयशेन सर्वेस्परा उलो मारलो, ये देवा हांव तुका प्रार्थिता, दया करून तिका बरी कर. जेजू देवान मोयशेचे मागणे आयकून आगी आयकलेच. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान आज मागता आसतना एक टेस्टमनी हांगा हांव तुमच्या मुखार दवरता. ह्या 3 हप्त्यांत एका भयणीची टेस्टमनी अशी आसली की प्रत्येक तरान तिका म्हयन्याचे जावचे स्टॉप जाले आनी तिची प्राय 62 एकच पटी कंटिन्यू तिका ब्लिडींग ह्या म्हयन्याचे जावंक सुरू जाले आनी देदोस्फोट जाली, गंगाल जाली, युट्रस समस्या म्हणी कळोना, जायती भिरांतीन ती बुडली. कित्याक तिका पारगांवांत आपल्या दुये कडेन वचूंक आसली. आनी एक दिसा दनपारच्या आराधनाक भाग घेता आसतना तिणें त्या दीस दोळ्यांतली दुकां गळोवन, सोम्या फाल्यां म्हाका सगळे टेस्टाक वचूंक आसा. आज म्हजें काळीज म्हजें मन तुका दिता, येवकरिस्तान तूं खरोच जिवो आसा. हर एक टेस्टमनी हांव आयकून आसा. सोम्या तुवें जायत्या लोकांक आपवडलाय, असाध्य जाल्ली संख्या साध्य करून दाखयलाय. सोम्या येवच्या हप्त्यान म्हाका पारगांवांत वचूंक आसा. म्हज्या दुये लागीं म्हजें गुरवार जावन आसा, ताका थंय कोणूच आदार ना. म्हज्या सोम्या ह्या वेळा म्हज्या आदाराक तूं पाव. ह्या पिड्यांत हांव सुटकला पळय, हांव दोदोस्फोट जावन आसा, कितें जावं कितें करचें म्हूण म्हाका कांयच कळीत ना. सोम्या तूं म्हज्या आदारा पाव. म्हज्या मोगाचें दुसऱ्या दिसा टेस्टाक वयच्या पयलें सगळे स्टॉप जाले तिचे आनी ती सगळे आपुणें टेस्ट जाले, रिपोर्ट आयलो. म्हज्या मोगाचें रिपोर्टान डॉक्टर म्हणलो कांयच प्रॉब्लेम्स ना, तुवें पारगांवांत उशीर वय. म्हज्या मोगाचें हर एक दीस देव आमच्या आदाराक आसा. हर एक दिसा देव आमकां सांबाळटा. हर एक दिसा देव आमचो म्हाका पातयेनी दवरा. आमचो भावार्थ दंडोळ सो नाका, चिंती नाकात गी. इतले दीस मागले खंय गेले. आज आमचो दीस म्हूण चिंता. आयचो दीस तुजो आनी म्हजो. 5 वर्सां 5 म्हयने 10 वर्सां इम्पॉर्टंट आहे. आयचो दीस हांवें सोम्याले मुखामुखी उलोवचो. आयचो दीस हांवें सोम्या लागीं संभाशण करचो. आयचो दीस सोमी म्हजे मागणे आयकतलो. आयच्या दिसा सोमी म्हज्या आदाराक येतलो. एक घडी आमचे दोळे घालया. मोगाळा देवा तूं विस्वासी आनी दयाळ जावन आसा. तुज्या भुरग्यांचो तूं हर एक मोग करून आसा. तुज्या भुरग्यांक राखताय आनी सांबाळटाय बापा. म्हजे मुखामुखी तूं उलयलें बापा. आज येता आसतना, वेता आसतना, चलता आसतना, हर एक घडी घरांत आसतना म्हज्या लागीं तूं उलय बापा. म्हाका सांडी नाका आनी सोडी नाका बापा. वस्कात बापा. जायते फाटल्यान हांवें फुरफुरला, हांवें निंदा केला बापा. आज म्हजी काकूत कर बापा. दयाळ जा म्हजे लागीं बापा. सगळ्या वायटांतून म्हाका निवार म्हणून तुजेले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें
आमचे अनाउन्समेंट्स यापूर्वी आसात. आम्ही अनाउन्स केल्या प्रमाणेच जानेवारीच्या 14, 15 आणि 16 तारखेर 3 दिसाचे विशेष रितीर जावन आसा. कार्मेल आश्रम कोटेश्वर कटकेरे ह्या सुवातेर वेळ जावन आसा सांजेर 4 वरां 7:30 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर रिचर्ड मिनेझस ओसीडी आनी इतर कार्मेलीत याजक हजर आसतले. जण एकल्याक एक वत्तायेचें आपणे जावन आसा. सांगा एकामेका ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच जानेवारीच्या 18 तारखेतावन जानेवारीच्या 21 तारखे पर्यंत स्पेशल कोंकणी रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. ताबोर आश्रम कल्याण ह्या सुवातेर 4 दीस सोम्या सांगात आमी खर्च करया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो एक इस्रायल टूर आसा केला एप्रिलाच्या 10 तारखेतावन एप्रिलाच्या 20 तारखे पर्यंत. जर तर ह्या टुरान तुमकां भाग घेवंक आसा जाल्यार ह्या नंबराचेर तुमी व्हॉट्सॅप करा 9082662636. परतून हांव नंबर उसारता 9082662636. ह्या नंबराचेर तुमी व्हॉट्सॅप करा. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो एक व्हिडिओ तुमच्या मुखार आमी दवरूंक आशेतांव. प्रत्येक तरान व्हॉट्सॅप चॅनल्सार डिवायन मर्सी ग्रुपाचे आमचे व्हॉट्सॅप चॅनल आसा. कशें त्या व्हॉट्सॅप चॅनलार जॉयन जावचें म्हणून ते आतां व्हिडिओ तुमी पळयात. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच 8928547086 हे आमचे नवे नंबर जावन आसा. ह्या नंबराचेर तुमी हाय मेसेज धाडल्यार तुमकां आमी आमच्या ग्रुपान जॉयन जावंक एक लिंक आमी धाडटले. लिंकार क्लिक केल्ल्या उपरांत एक फॉलो बटन तुमकां सकयल दिसतले. ताचेर तुमी क्लिक केल्यार तुमी आमच्या ग्रुपान जॉयन जातले. आतां तुमकां टॉप स्क्रिनार आमचे ग्रुपाचें नांव दिसतले. ताच्या रायट सायडीर एक बेल आयकन आसा. त्या बेल आयकनार क्लिक केल्यार जेन्ना आमी ग्रुपार मेसेज घालता तुमकां मोबायलाचेर नोटिफिकेशन्स मेळटले. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो आज दनपारां 2:45 तो 4 वरां पर्यंत विशेष आराधन जण एकल्या पिडेस्तां खातीर आसतले. जण एकली दनपाराच्या आराधनेन भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. ब्रदर प्रकाश आयच्या आराधनेंत आसतलो. आमेन. परतून च्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक येता. तिचे दुवेक सेकंड प्रेग्नन्सी टायमार शुगर आसा म्हूण कळी जाले. तेद्वा डॉक्टरान सांगलें की ताका इन्सुलन्स काणायचें म्हूण सांगा लागलो. तेद्वा तांची कुटुंबादारां समेस्त घाबरून आसली आनी भुरग्याच्या वाडावळीन कितें व्यत्यास जाता म्हूण ती टेन्शन काडून आसली. तेद्वा तिणें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या कुटुंबादारां सांगात ते वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. तशेंच दनपाराच्या आराधना वेळा ती कंटिन्युअसली देवा लागीं मागून आसली की तिचे दुवेची डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावचे पळय ती मागून आसली. आतां तिचे दुवेची डिलिव्हरी बऱ्या तरान जाला. तिचे दुवेक चरको भुरगो फावो जाला. येदे वर्डाचें केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दितात. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक येता. तिचे दुवेक ती सभा तेंपात जावन सैरीक सोदीत आसली. खंय सोदलोली तिका एक बऱ्यांतले बरे सैरीक तिका फावो जावन आसले. तेद्वा तिणें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या दुवेक ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगताली. आतां तिचे दुवेक बऱ्यांतले बरे सैरीक फावो जाला. येदे वर्डाचें केल्ले धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दितात. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या भयणीची टेस्टमनी दिवंक येता. गेल्या वर्सा तिच्या भयणीक हार्ट अटॅक जाल्ले. 3 ब्लॉक आसले. ती ICUंत एडमीट जावन आसली. ती दीस रात म्हणल्यार बरी कळनासतना आमचे मागणें पळोवन आसली. तिच्या भयणी पासून तिणें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या कुटुंबाच्या समेस्तांक ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगताली. आनी दनपाराच्या आराधना वेळार ती तिच्या भयणी पासून रडून मागताली. आतां तिची भयण बरी जाला. येदे वर्डाच्या केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या नातीची टेस्टमनी दिवंक येता. तिच्या नातये घडये सीक पडून आसले. तेद्वा डॉक्टरान ब्लड चेकअप आनी MRI करीचें म्हूण सांगा लागलो.
तेदवा तिने डिव्यामसी पंगडा पिटिशन घाल्ले दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली आनी साम 121 दीस रात म्हणल्यार बरी खळा नासतना तांच्या कुटुंबांतल्यान रिपीट करनासली. तिचे नातीचो रिपोर्ट आतां सगळो नॉर्मल आयला. येदे वडा शप केल्या धन्य देवाक ती काळ जातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमय जेजू, होगलाब तुका सुमय जेजू.